गोंयकारांक गोंयच्या मातयेचो गंध धादोस दिता. आयज जेन्ना सगळे कडेन शहरीकरण आनी बाजारीकरण जायत आसा तेन्ना पोन्न्या गजाली कडेन आनी आदी अस्तित्वांत आशिल्ल्या पोन्न्या वस्तू कडेन पळोवपाची तळमळ लागता. ती रोपां, ती झाडां जेन्ना ना नपैत जाल्लीं दिसतात तेन्ना कवी मन आड्डता, कोणूय तरी रोयात रे. कवितेचें नांव आसा कोणूय तरी रोयात रे. दोंगरा कुशीक तायकिळ्याची भाजी कोणूय रोयात रे. दोंगरा कुशीक तायकिळ्याची भाजी कोणूय रोयात रे. तारया वाड्यार खडप फोडून झरये उदक हाडात रे. तारया वाड्यार खडप फोडून झरये उदक हाडात रे. दामणे भरून निरो हाडात. दामणे भरून निरो हाडात. सान्नां फुलोवन काडात रे. हुमऱ्यांत हून भाजलेली कणगां खावंक दियात रे. भेंडयेच्या झाडा पोंदा सावळी अजून आसत जाल्यार, भेंडयेच्या झाडा पोंदा सावळी अजून आसत जाल्यार गड्ड्यांनी खेळपाक म्हज्यात उर्बा कोणूय भरात रे. गड्ड्यांनी खेळपाक म्हज्यात उर्बा कोणूय भरात रे. खंय गेली धतुऱ्याची झाडां, खंय गेली धतुऱ्याची झाडां, आदुळशाची पानां, खंयची बुतांवाची फुलां भुरग्यांक समजावन सांगात रे. दोंगरा कुशीक तायकिळ्याची भाजी कोणूय रोयात रे. मायटेंत इल्ली पेज आनी आमले कुडको हाडात रे. मायटेंत इल्ली पेज आनी आमले कुडको हाडात रे. मातयेच्या आयदनांतली रूच चोखपाक दियात रे. दोंगरा कुशीक तायकिळ्याची भाजी कोणूय रोयात रे. फुडले कवितेचें शीर्षक आसा शब्द फुलांची बाग. ती फुलां निर्जीव न्हय, ती अर्थहीन न्हय. ती फुलां निर्जीव न्हय, ती अर्थहीन न्हय. फुलांच्या प्रत्येक पाकळेंत अप्रूप रंग भल्ला. फुलांच्या प्रत्येक पाकळेंत अप्रूप असो रंग भल्ला. कितलींशींच वर्सां जालीं पाकळ्यो मुरझल्यो नात. ते थंय अखंड समाजाच्या जिवंतपणाचें पडबिंब दिसता. कितलींशींच वर्सां जालीं पाकळ्यो मुरझल्यो नात. थंय अखंड समाजाच्या जिवंतपणाचें पडबिंब दिसता. थंय पुर्वजांच्या मस्तकांतल्यान देविल्लीं मोतयां नव्या उमेदीची किरणां जावन लिकलिकतात. पुर्वजांनी चितारिल्ले दरेक पाकळेंत जिणेचो मोग भल्ला. देखूनच आयज विकासाच्या वावरान हांगार नेट धरला. फुडले कवितेचें नांव आसा थंय सगळो गोबोर जाला. थंय सगळो गोबोर जाला. विकृतेच्या उज्यांतल्यान देविल्ल्या किंठींनी मनीस जातीचो गोबोर केला. पाड मनशान मनशाक ल्हासयला. तोय ल्हासला. ताणें स्वताचो सत्यानाश करून घेतला. उथळ विचारांच्या प्रभावान मनीस प्राणी घायाळ जाला. सैतान शक्तीच्या भारान मनशाक धाडायला. उथळ विचारांच्या प्रभावान मनीस प्राणी घायाळ जाला. सैतान शक्तीच्या भारान मनशाक धाडायला. हेच भुंयेर भोवच उच्च विचार शक्तीचें जतन जालां. हांगाच ऐतिहासीक महाझुजांत सत्य मार्गान जैत जोडलां. फुडली वाट चलतना सादूर रावया. फुडाराचें चित्र मोगाच्या किरणां सांगाताक परजटलें हाची जतनाय घेवया. आत्ममंथन करया. जिणे प्रवास सुसंगीत करया. फुडली कविता आसा आयज आमी जियेतात आधुनीक साधनांनी चक्क भरिल्ले कुडींत बणखणीत दबून उरिल्ले परी भुरग्यांचेर जेन्ना नदर पडटा तेन्ना उक्त्या मळार उडक्यो मारपी, उक्त्या पांयान पावल वाट चलपी, उक्त्या सैमान सुस्कार घेवपी, वडा मुळांत झोपाळ्यांत झेलपी म्हज्या मुक्त मोकळ्या भुरगेपणाचो म्हाका उगडास जाता. हारशाची आलमार फुटत काय,
हारशाची आलमार फुटत काय, टीव्हीचेर बॉल पडत काय, फुलां वाज फुटत काय, फ्रीजाक चेप पडत काय, कांयच चिंता नासली. हारशाची आलमार फुटत काय, टीव्हीचेर बॉल पडत काय, फुलां वाज फुटत काय, फ्रीजाक चेप पडत काय, कांयच चिंता नासली. कळना आयज प्रगतीच्या साधनांनी बांधून घेऊन आमी जियेतात काय स्वताक मारून घेतात. आमकां सत्तेची, पैशांची ओढ लागल्या. हाची गरज आसा भय. कवितेचें नांव आसा तृप्त चित्र. सत्ते विणे शस्त्रां विणे जग सगळें जिखलें. सत्ते विणे शस्त्रां विणे जग सगळें जिखलें. मोनालिजाच्या ओंठार हांशें अमर जावन उरलें. सत्ते विणे शस्त्रां विणे जग सगळें जिखलें. मोनालिजाच्या ओंठार हांशें अमर जावन उरलें. चमत्कार घडोवन हाडलो एकाग्रतेच्या शक्तीबळान. चमत्कार घडोवन हाडलो एकाग्रतेच्या शक्तीबळान. पर्वताची उंचाय जोडली सर्जनशीलते पालवान. निर्जीव कलाकृतींत, निर्जीव अशा कलाकृतींत कलाकाराक प्राण फुकपाक साधलें. मोनालिजाच्या ओंठार हांशें अमर जावन उरलें. पवनाचे हार ना, पवनाचे हार ना, ना भांगरा सरपळी, ना गरज लागली हाडूंक फातर संग मरमरी. कलाकाराच्या कल्पनेंतल्यान तृप्त चित्र घडलें. मोनालिजाच्या ओंठार हांशें अमर जावन उरलें.